आज 19 फेब्रुवारी आम्ही सगळेच छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती व्हड उमेदीन मनयतात. अन्यायाआड झुजपाक, आत्मसन्मानाक जगपाक आणि स्वराज्य साध्य करपाक हो दीस आमकां प्रेरणा दिता. आज गोंयांत साजरी केल्ली शिवजयंती पळयात. शिवाजीचो जल्म 19 फेब्रुवारी 1630 वर्सा शिवनेरीच किल्ल्यात जालो. जिजामाता आणि शहाजी राजे ह्या वंशातल्या जल्माल्लो हो एक राजा शुन्यातून विश्व निर्माण करपी जालो. ताणें किल्ले जिखलेच न्हय तर लोकांची मनाय जिखली. आमच्या गोंया खातीर आनी कोंकणा खातीर शिवरायाचें नातें खूब लागींचें. जांचो दर्या तांचेच राज्य हें वळखून तांणी मराठा कवच उबें केलें. सिंधुदुर्ग, विजयदुर्ग आणि आमच्या नार्वेच्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो जीर्णोद्धार ह्या ताच्या कार्याची जिवंत उदाहरणां आमकां पळोवपाक मेळटा. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या स्मरणोत्सवाला अर्पण करतात. आयज हांगासर आमचो संतोष गावडे म्हणून एक बारीकसो मावळो जो स्वराज गोमंतक संघटने वांगडा सदांच आसता. तेणे एक जिद करून हांगासर मुर्ती आमचे शिवाजी महाराजची उपेग करपाचो प्रयत्न केलो. तेणे केली सक्सेसफुली आनी फाटली काही वर्सां जाली तो एक थाटपणान हांगासर मोठो कार्यक्रम साजरो करपाचो आसा. खूब म्हयने जाले तेजे मनान आसले की एक आस्था आमचे जे स्कूल हांगासर न्यू जाल्या थंयसरल्या भुरग्यांनी येवन हांगासर शिवजयंती साजरो करपाचें. आमी थंयसर म्हाका दिसता संतोशान 2-3 फावटी थंयसर गेले तेंचे मॅनेजर कडेन जे राजू खेडेकर जे सदांच कॉपरेटीव आसा आनी तेंचे कडेन उलोवप जेन्ना जालें तेंच्यांनी टिचरींनी सगळ्यांनी फुडाकार घेवन ते भुरग्यांक आयज घेवन येले. आयज तुमी पळोवंक शकतले की तेंच्या हातीन अभिषेक जाले तेंच्या हातीन पुजा जाली. म्हणजे एक उत्सव साजरो एक भुरग्यांच्या हातीनचो उत्सव खंयचो साजरो करप तेजे पेक्षा मोठी आनी खंयची म्हणजे बरें इतके कार्य जावं शकना. आनी आयज पळयत जाल्यार हांगासरले सगळे वाड्यावयलो लोक सुद्दां संघटीत आयिल्लो. शिवाजी महाराजचो उद्देश सदांच एकूच आसलो की सगळ्यांकी संघटीत हाडप. मूर्ती घालप आतां थोडे जाणां म्हणटात की सगळे कडेन मूर्ती घालता म्हणून, पण मूर्ती घालपाचो उद्देश एकूच आसता की थंयसरले ठरावीक लोक जे आसतात थंयसरले आजूबाजूचे लोक आसतात तांकां सगळ्यांकी संघटीत हाडपाचो प्रयत्न. आनी असो जो कार्य फुडें हेज्या वर्सा फुडल्या वर्सा
तिथे बंद पडते भल्या भल्यांची मती, अरे मरणाला कुणाची भीती, आदर्श आमुचे राजे शिवछत्रपती. मित्रांनो, शिवाजी महाराजांच्या भूमिकेत आपल्या समोर